ही आकाशवाणी प्रकाशज्योत कार्यावळीत आता आम्ही तुमका मंत्र्याची मन की बात हाजेर चर्चा हाडटात. तातून वांटो घेवपी अशोक टंडन राजकीय विश्लेषक आणि राजेश लेख अँकर. इति विदा पुनर्मिलनाय परत मेळपाक तुका सुटी येता. हे प्रधानमंत्री निमाणे मन की बाताचेर उलयतना सायन ऑफ केलो. प्रधानमंत्री हांनी घराण्यांतल्या मन की बात आणि मन की बाताच्या 111व्या एपिसोडाक संबोधन केले. ह्या नावान ताजो पयलो भाग शब्द. थोडो वेळ विराम आसून लेगीत कार्यावळीची सातत्यताय उक्तायतना त्यांनी भारतभर नागरीक आधारित उपक्रमाचो चालू आशिल्लो सकारात्मक परिणाम. अशोकजी, हे एक सूख आसा आकाशवाणी वांगडा तुम्ही आसा. तुमचे कडल्यान प्रधानमंत्री विशीं आमकां कळपाक जाय संविधानाचेर आनी लोकशायवादीचेर लोकांचो विस्वास दवरपा खातीर उपकार मानप लोकसभा वेंचणुकेन देशाची वेवस्था, जी ताणें आयच्या मन की बात स्पश्ट केलो. तुम्ही बरोबर सांगतात. मन की बात निमाण्या एपिसोडात 25 फेब्रुवारीक जेन्ना तो पास ड्यू जालो, लोकसभा वेंचणूक आनी वेंचणूक आयोगाच्या आदर्श संहिते प्रमाण आचरण प्रधानमंत्र्यान ते आयकपाक खूब खरपणान आनी खूब आत्मविश्वासान सांगिल्ले. 30 जून दिसा मन की बातांत सामील जावपाक परत येतलो. आतां प्रायमचो तो संकल्प परत येतलो असो मंत्री भारतांतल्या लोकांक कितलो आत्मविश्वास आशिल्लो हाची गवाय आशिल्ली. सलग तिसरे खेप तातूंत विश्रांती घेतल्या. खरें म्हणल्यार तेणे सांगले, आयज निमाणे तो दीस आयला जाची आमी सगळे फेब्रुवारी सावन वाट पळयतात. म्हणजे ते म्हळ्यार लोकांच्या आदरान आनी आशिर्वादान तो सत्तेर परतलो. तो खूब आत्मविश्वासी आशिल्लो. खरें म्हणल्यार ताणें लोकांक आपलो अखंड विश्वास दवरपा खातीर उपकार मानले. संविधान आनी लोकशाय प्रक्रिया वेंचणुकेंत आनी फकत वेंचणुके न्हय तर उपकार मानले. भारत आयोगान खूब शांततेन वेंचणूक घडोवन हाडपा खातीर, पूण लोकांनी तांचेर आपलो विश्वास दवरपा खातीर देश म्हणून म्हाका दिसता ते स्वता प्रायमा विशीं खूब उलयतात. मंत्री लोकांचोय विश्वास आनी खरें म्हळ्यार आयज आमी आतां तितून उलयतात फुडलो भाग. तशेंच प्रधानमंत्र्यांनी 30 जून हो म्हत्वाचो दीस हूल दिवस म्हणून उल्लेख केला. तो विरोध करपी वीर सिद्धू आनी कान्हू हांच्या धैर्याकडेन हो दीस संबंदीत आसा अशें सांगले. ब्रिटीश राज्यकर्त्यांचे अत्याचार ताणें जोडले की ह्या पुतांचो परम बलिदान झारखंड आयज लेगीत लोकांक प्रेरणा दिता. आतां तो खूब उदार आनी प्रायमचो खूब छान लोकांच्या बलिदानाक, खास करून झारखंडाच्या बलिदानाक आस्पाव करपाक आनी तांकां मान्यताय दिवपाक मंत्री प्रांत. खात्रीन त्या विशिश्ट घडणुकेक लागून ताणें हजारांनी साथीदारांक एकठांय हाडले आनी तांणी ब्रिटिशां कडेन धाडसान झूज केलें. आनी ताणें देशांतल्या लोकांक याद करून दिली की ते 1990 वर्सा घडले. ते भारताच्या पयल्या स्वातंत्र्याच्या झुजा पयलीं सारके 2 वर्सां आदीं 1857 वर्सा म्हणून द आदिवासी वाठाराचें धैर्य आनी पद्दत आमी प्रत्यक्षान ह्या खाशेल्या दिसाचो उल्लेख करीत रावतात. आनी ताचे आदले सगळे मन की बात एपिसोड फाटीं पडल्यार देखून आदिवासी लोकांक तो श्रद्धांजली म्हणजे तुमचो ताचो उल्लेख सामको योग्य रितीन केला. एक गजाल हांवें फाटल्या खातीर परतून सांगपाक सोदतां ताचें आयप्या म्हळ्यार की मन की बात 3 ऑक्टोबर 2014 दिसा सुरू जाल्ली. ताचो हेतू आशिल्लो भारतीय समाजांतल्या विंगड वर्गा कडेन जोडप, खास करून बायलां, जाणटे आनी तरणाटो. आतां ही कार्यावळ 22 भारतीय भाशांनी आनी 29 बोलींनी तशेंच 11 बोलींनी प्रसारीत जाता. म्हटल्यार प्रधानमंत्र्यान केल्ल्या ह्या यत्नाची चालूच आसा. फाटल्या 10 वर्सां तयार केल्ली देखून आमकां आमचे खातीर याद करून दिवप खूब म्हत्वाचें अशें म्हाका दिसलें. आयज सुरू जाल्ली गजाल न्हय अशें आयकप्यांक थंयच आशिल्लें. तो फकत एक आदल्या मन की बात एपिसोडात चालूच. आमकां सगळ्यांक खबर आसा अशें प्रधानमंत्री सदांच संवसारीक पर्यावरण दिसाचो उल्लेख केला. त्या संदर्भात ताणें खास करून मोहिमेक उल्लेख केल्लो जे संवसारीक पर्यावरण दिसा सुरू केल्ले ते एक पेड माँ के नाम, 1 ट्री इन द नेम ऑफ मदर. म्हणजे ती खूब यशस्वी जाल्या. ताणें लोकांक आव्हान केलें संवसारभरांतल्या आवय वांगडा वा आवयच्या नांवान झाड लावपाक. तो लोक आवय कडेन झाडां रावपाची चित्रां वांटून घेतात अशें खूब खोशी जाली. वांगडा तांचे फोटो त्या आवयक उगडासाक. देखून म्हाका दिसता तो एक बरो मार्ग पर्यावरणाक चालन दिवपाक, खास करून ह्या पावसाच्या हंगामांत जेन्ना आमचे कडेन वेर आसा म्हस्व ताचोय उल्लेख करपाची गरज आसा अशें म्हाका दिसता. खात्रीन ह्या पर्यावरण दिसा तुमी खूब बरोबर म्हणले. एक पेड माँ के नाम. ताणें अपील केलें संवसारभरांतल्या लोकांक आवय वांगडा वा आवयत झाड लावपाक. नांवां दिल्यात.
ताणें स्पर्श केल्लो असो भावनीक आंग अशें म्हाका दिसता. ही एक गजाल जी आमी मुखार वचत वचत व्हायरल जावपाची व्हड तांक आसा. प्रधानमंत्र्यानय ते विस्तारान सांगले. फाटल्या दशकांत भारतांत रानाच्या वाठाराचो अपूर्व विस्तार जाला. अमृत महोत्सवाक तांणी स्पर्श केलो जंय 60,000 परस चड अमृत सरोवर आयल्यात देशभर तयार केल्ली. ताजेर तुमचें कितें मत? खात्रीन हांव तुमचे कडेन सहमत आसा. पूण म्हाका दिसता आनीक एक सामको म्हत्वाचो मुद्दो म्हणल्यार प्रधानमंत्री उल्लेख केला तेणे आकाशवाणी कुटुंबाक परबीं दिली म्हणून संस्कृत बुलेटिन ऑफ आकाशवाणी आज प्रसारणाची 50 वर्सां पुराय करता. 50 वर्सां हें बुलेटिन दवरलां जाचें लोक संस्कृताये कडेन जोडिल्ले. प्रधानमंत्र्यान न संस्कृतीचो व्हड वांटो घेतला अशें सांगिल्ल्या पुर्विल्ल्या भारतीय गिन्यानाचे आनी विज्ञानाचे प्रगतींत संस्कृतान आसूंक जाय अशें तांणी भर दिल्लो. त्या संदर्भात लोकां कडेन आनी तांच्या दिसपट्ट्या जिणे कडेन आदर जोडपी आसात. ताणें दिल्लें बेंगळुरांतल्या एका उद्यानाचें उदाहरण. दर आयतारा भुरगीं तरणाटे आनी जाणटे एकामेका कडेन उलयतात उद्यानांत संस्कृत भाशेंत. संस्कृत विकेंड नांवाचो हो उपक्रम समश्टीन सुरू केल्लो. वेबसायटी वरवीं बुद्धी देखून ताणें तांचो खास उल्लेख केलो. येवपी उत्सवूय म्हाका दिसता आयज प्रधानमंत्री मन की बात हांचेर खूब म्हत्व धरतलो. पुरींतल्या रथयात्रा प्रमाण ते सप्तका उपरांत सुरू जावपाचो आसा. भगवान जगन्नाथाचो आशिर्वाद सदांच आसतलो अशी आस आतां तेका आशिल्ली देशांतल्या लोकां वांगडा उरतात. अमरनाथ यात्रा आनी पंढरपूर यांचोय उल्लेख ताणें केला. मन की बातच्या 2 एपिसोडांत येवपी उत्सवाचो तो उल्लेख करत रावता आनी तें एक भोव म्हत्वाचें योगदान जालां. पीएम हांणी ह्या विशीं चर्चा केल्यान अशें तांणी सांगलें. गिरेस्त संस्कृताय, इतिहास आनी भारताक विकसीत देश करपाचो यत्न म्हणून म्हाका दिसलें हांव तेचो उल्लेख करचो. डॉक्टर सामकें बरोबर सांगिल्लें. आनी कितें घडटा तें लक्षांत घेवप म्हणल्यार प्रधानमंत्र्यानय तशें सांगलें. पुर्विल्ल्या भारतीय गिन्यानाचे आनी विज्ञानाचे प्रगतींत संस्कृताचो व्हड वांटो आसा. तो संस्कृताक मान दिवचो आनी लोकांच्या दिसपट्ट्या जिणे कडेन जोडचो अशें भर दिलो. अशोकजी, तशेंच प्रधानमंत्र्यान मन की बात हातूंत उल्लेख केल्ल्या आनीक एका आंगाचेर भर दिवपाक सोदता. खूब सोबीतपणान पावसाळीं सुरू जाली आनी पावसाच्या हंगामान जाला अशें ताणें सांगलें. येयात आनीक करूंक शकतले छत्री फाटीं सोडूं येतात. त्या काणयेचेरूय तुमी विस्तारान सांगतले? हय, ताणें तयार केल्ल्या खाशेल्या छत्र्या विशीं उलयतना खूब मनोरंजक केळ्ळाले. तयार जाल्ली ही छत्रां कातरुंबी छत्रां. जर हांवें हाचो उच्चार केला जाल्यार योग्य रितीन कुटीर उद्देगांत आशिल्ली बायलो ह्यो छत्र्यो उब्यो म्हणून करतात. सहकारी शेतकी संस्था आनी तेका लागून बायलांक रोजगार मेळटा आनी ते एके तरेन बायलां सशक्तीकरणाचो एक भाग. तें आनीक एक उदाहरण वोकल फॉर लोकल. कारण ही छत्री फकत भारतांत न्हय हेर देशांनी लेगीत लोकप्रिय आसात म्हणजे तो एक खूब म्हत्वाचो संदर्भ. म्हाका दिसता तितलेंच म्हत्वाचें आशिल्लें कॉफी जी व्हड प्रमाणांत तयार जाता आंध्र प्रदेशांतल्या अल्लुरी सीतारामा राजू राज्यांतल्या जिल्ल्यांतल्या प्रमाणाक मेळटा. सुमार 1.5 लाख आदिवासी कुटुंबांचो संदम आराकू कॉफीच्या लागवडी कडेन आसात आनी ताणें ताची कदर केलीच न्हय. ताणें तशेंच एक फावट मुख्यमंत्री श्री चंद्रबाबू नायडू हांणी केला. बरें, आनी एक म्हत्वाची गजाल हांवें सांगपाची गरज आसा ती म्हटल्यार बर्फाची देग जम्मू काश्मीरांत वांटणे मेळटात. बर्फाच्या वांटणांची पयली खेप लंडनाक धाडिल्ली हाचीच पुलवामा थावन आनी ताणें चकुरा गांवांत अब्दुल रशीद मीराक दिल्लें श्रेय. आपल्या गांवांतल्या हेर शेतकऱ्यांक जमीन एकठांय करून बर्फाचो वाटाडे पिकोवपाची उपक्रम जी येसस्वी प्रमाण लागून जम्मू काश्मीरांतल्या लोकांच्या समृद्धी खातीर नवे दारे उक्ता केल्यात. हातूंत त्या संदर्भाक म्हाका दिसता आमी विसरचे पयलीं पीएम पासून घडपी गजालींचो उल्लेख करीत रावता. भारताचे नदरेन परदेशांतय ताणें सांगिल्ले प्रमाण कुवेत सरकाराच्या राष्ट्रीय रेडिओचेर दर सप्तकांत हिंदी अर्दवर्दळाची कार्यावळ सुरू केल्ली आनी ही कार्यावळ खूब लोकप्रिय जायत आसा. तेच प्रमाण सुरिनाम आनी हेर कॅरिबियन देशांनी थंयच्या भारतीय समाजाची परब मनयतात जी व्हड प्रमाणांत आसा. ते भारतीय आगमन दीस आनी प्रवासी दीस मनयतात म्हणजे योग 2. आमी वर्से पयलीं 10 आंतरराष्ट्रीय योग सगळ्यांनी मनयलो अशें प्रधानमंत्री हांणी सांगलें. संवसारांत ताणें स्वता श्रीनगरांत वांटो घेतलो. व्हड प्रमाणांत बायलो आनी भुरगे आनी जाणटे लोकूय सामील जाले. योग पीएम केन्नाच उल्लेख करपाक विसरना. ताका लागून हो एक जागतीक कार्यावळ जाता तेन्ना लेगीत युनेस्कोच्या पांवड्यार. तुमी पयलींच सांगिल्लें चालूच दवरप. फकत
ह्या विशीं थोडे मुद्दे जोडपाचे आसात. बायलांच्या फुडारपणाखाल वटुलुकी सहकारी शेतकी संस्था जी अत्यंत म्हत्वाची. अटपडीच्या आदिवासी समाजान एक अद्भुत देख दाखयल्या छत्री विक्री वरवीं उद्देजकता. आता ते किरकोळ विक्री करपाची तयारी करतात आनी एक पारंपारीक कॅफे. तशेंच तुमी सामके बरोबर म्हणले की वोकल फॉर लोकल थंय हांचे परस बरी देख जावंक शकली ना. कॉफीची गजाल म्हणल्यार श्री मोदी हांणी गिरिजनांची तोखणाय केली. आराकू कॉफी नव्या उंचायेर व्हरपाक म्हत्वाची भुमिका साकारपा खातीर सहकारी संस्था. ताणें अशें म्हणलें, हाका लागून शेतकारांचें उत्पन्न वाडलां आनी कोंडाडोरा आदिवासी समाजाक फायदो जाला. आराकू कॉफीक जायते संवसारीक पुरस्कार मेळ्ळ्यात आनी पंतप्रधानाकय पुरस्कार मेळ्ळे. फाटल्या दिल्लींत जाल्ल्या G20 शिखर सभेत ही कॉफी व्हडली हिट जाली. हें लक्षांत घेवन खोशी जाली वर्स. अर्थात ताणें मंत्र्या वांगडाय एक कप कॉफीचो आनंद घेतलो. तुमी कुवेताचो उल्लेख केला. आपल्या राष्ट्रीय रेडिओचेर हिंदींत खाशेलो कार्यक्रम करप. ते भायर श्री मोदी हांणी उक्तायलें, भारतीय संस्कृताय संवसारभर वैभव मेळयता हाचेर खोशी. ताणें उल्लेख केलो, तुर्कमेनिस्तान आनी हांगच्यान सुरिनाम आनी दुसऱ्याक मुखार व्हरचें अशें म्हाका दिसता. 2 कॅरिबियन देश. निश्चितपणान पंतप्रधानान रुची घेतिल्लो उल्लेख करपाची गरज आसा अशें म्हाका दिसता. भारतीय सैन्याची कामगिरी ताणें म्हाका पॅरीस ऑलिंपिकाची याद करून दिली. सगळ्यांक शुभेच्छा दिली. भारतीय टोळीक नशीब बरें आनी मागीर टोक्योत आमची कामगिरी अशी याद करून दिल्ली. ऑलिंपिक अत्यंत बरी आशिल्ली. आतां आमकां दिसता आमचे चले आनी चलयो, खास करून चलयो, करतले उत्कृश्ट काम. आनी प्रधानमंत्री येवपी धर्मीक उल्लेख करपाक केन्नाच विसरना. आनी आध्यात्मीक घडणुको पुरी यत्रात्रेक सारके आमी सुरू करपाचे आसात आनी मागीर भगवान जगन्नाथ आमकां सगळ्यांक आशिर्वाद दितले. अमरनाथ यात्रा, पंढरपूर वारी आनी ह्या सगळ्या उत्सवांक जे आसा ते. मागीर ताणें कच्छ नव्या वर्साच्या मुखेल्यांक अशें नमस्कार करून अशें म्हटलें, म्हणजे ह्या मन की बात प्रधानमंत्रीचो कार्यावळ मुळातूच फक्त उजवाडपाचो न्हय, तर भारताची संस्कृताय, सांस्कृतीक इतिहास आनी दायज समृध्द करपाची गजालींचेर चर्चा करपाक लोकांक आस्पावून घेवप. हे सगळे यत्न भारतात विकसीत देश करपाचे दिशेन आसात अशें. खूब बरोबर अशोकजी. आनी प्रधानमंत्री हांणी शक्य जाल्ल्यान खोशी उक्तायल्या परत एक फावट लोकांकडेन जोडप आनी मन की बात वरवीं. ताणें म्हणलें की मन की बात करतलो भारताची गिरेस्त संस्कृताय, इतिहास आनी भारत विकसीत करपाचे यत्न हाचेर चर्चा चालू दवरतात देश. त्या टिप्पणीचेर आकाशवाणी वांगडा आशिल्ल्या खातीर आमी तुमचे उपकार मानतात. तुमकां देव बरें करूं. तुमी प्रधानमंत्र्याच्या मन की बात हाचेर एक चर्चा आयकताले. सहभागी अशोक टंडन, राजकीय विश्लेशक आनी राजेश लेख अँकर आशिल्ले. ही कार्यावळ आकाशवाणीच्या खबरां सेवा विभागान तयार करून सादर केल्ली आसा. तुमी तुमच्या मोबायल ॲपाचेर ह्यो खबरो आयकूंक शकतात. हो कार्यक्रम आमच्या यूट्यूब चॅनल न्यूज ऑन एअर ऑफिशियलाचेरूय मेळटा. तुमी ह्या कार्यावळी विशीं तुमचो प्रतिसाद ईमेल वरवीं वाटूं येता airnsttalks@gmail.com किंवा व्हॉट्सॲप करचो 9289094044 ह्या नंबराचेर.